एग्जैक्ट स्टोरी थी सोरो गाड़ी घूम वेलो तंगे अरेस्ट जाले ते आनी आमी तंका सस्पेंड केले इकडे कारण हो वो गुन्हेव की आमचे सरकार गव्हर्नमेंटाचे त्यो कॉर्पोरेशन आमचे कॉर्पोरेशन म्हणजे तेणी चितूंक जाय आसले की आमी एक गव्हर्नमेंटाचे काम करता आनी गव्हर्नमेंटाचे एक कसे करून नाव पेटेर करता सो अशें जावपा येना त्या खातीर हांवें स्ट्रीक्ट तेंचेर एक्शन घेवपाक लायला त्याच प्रमाणे खुबशे आमचे जे ड्रायव्हर अशे आहा की एके रुटाचेर कितलीशीं वर्सां चलता सो तशें जावपा येना म्हणून आनी तेंकां कितें केलां 8-8 दिसांनी तेंचे रूट चेंज करपाचे कारण तेंकां मागीर कितें जाता एक गोडी लागता म्हणजे भायर जर स्टेटीन गेले जाल्यार सोरो गेल्यार कितें तरी पयशे एक्स्ट्रा मेळटा म्हणून तें बंद जावपाक जाय आनी हें जें कितें जालां तें गुन्हेव आसा आनी आमी तेजेर एक्शन घेतलें ऑलरेडी पण थोडे चेकपोस्ट आसा सर गव्हर्नमेंटची गाडी म्हणून चेकपोस्ट करना त्याचं ते एक्च्युली ते चेक करूंक जाय की ना आमी पळयताले ल्हानपणी बेळगांव वयताले आमची बॅकां सुद्दां आसली उगडून पळयताले तशें जावंक जाय कारण ना जाल्यार कितें जाता लोकांक एक संवय जाता की चेकींग करना म्हणटकच लोक कितें व्हरपाक लागतले सो हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याक सांगतलो की मातशें चेकींग जे आमचे पोस्ट आसा ते मातशें स्ट्रिक्ट जावपाक जाय आतां फुडलें कितें आसतलें म्हणजे आतां कांयचे ड्रायव्हर अशें आतां ही एक केस जाली दुसरी केस अशें जावपाक जाय जाल्यार कितें तुमचें एक्शन जाता एक्च्युली आमचे आतां जेन्ना एक पॅसेंजर चडटा तेजे बॅकान बाबा कितें आसा आतां आमी जेन्ना आमी रेल्वेन वयता तेन्ना रेल्वेन सुद्दां चेकींग जाता तशें चेकींग जावपाक जाय आनी त्या खातीर आमच्या बस स्टँडाचेर जेन्ना आमची बस सुट्टा तेन्ना एक 10 मिनटां पयलीं अशें एक्शन ही म्हणजे चेकींग करपाची जावपाक जाय त्या खातीर हांवें ऑलरेडी आमच्या एम डी कडेन बी उलयलां आनी तशें जालें जाल्यार खंय तरी ताचें कंट्रोल जातलें बाबा गाडयो चेक करता अशें म्हण कोण तरी भियोन तरी सोरो व्हरपाचो प्रयत्न करपा ना आनी कारण कितें जालां आतां हो सापडला हेज्या पयलीं तरी कितली फाटी व्हेला कांय कळना सो सापडटकूच चोर अशें म्हणटा आमी तशें ह्यो कांय गोश्टी आहा त्यो कंट्रोलान हाडपा खातीर आमी ताचो प्रयत्न करपा जाय आतां तुमी कर्नाटकान थंय पुलिसां वांगडा कितें कॉन्टेक्ट जाला कशें कितें फुडलें आमचे ऑफिसर थंय तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट जाला आनी जे कितें बाकीचे कितें फॉर्मेलिटी आसा ते करतले बसूय आमची जी अरेस्ट केल्ली कडेन सो आमचे स्टाफ ऑफिशियली गेल्या थंय आनी ते कितें आसा ते पळोवन येतले